सोनाली फोगाटाच्या खुनाचे केशीत सीबीआयचो मुळा सावन तपास सुरू. सोनाली, सुधीर, सुखविंदर राविल्ल्या हॉटेल रुमात सर्च ऑपरेशन. गोंय पुलिसय आधारात. आठ नामिबियन चिता भारतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन वाढदिसा निमतान सोडले मध्य प्रदेशातल्या कुनोर राष्ट्रीय पार्कात महिनोभर चिते क्वॉरंटिनात. 70 वर्सां उपरांत भारतात चिता. आंतरराष्ट्रीय दर्यादेग नितळ दिसा निमतान गोंयांत स्वच्छ सागर सुरक्षीत सागर 37 दर्यावेळांचेर स्वच्छता मोहीम. स्वच्छ सागर दवरपाचो घेतलो सोपूत. पीएसआय भरतीचे सांगाडे उस्तूक सुरू. 5 चौकशी समित्यांनी आयजीपीक दिलो अहवाल. शारीरिक चाचणेत फेल जावनूय उमेदवार लेखी परीक्षेक पात्र म्हण जाल्लो पोवाळ. मोपा विमानतळ पुराय जाताच उत्तर गोंय आनी सिंधुदुर्गाक मोठो फायदो. रियल इस्टेट आनी प्रॉपर्टीक मोठो डिमांड. रेट वतलो तेंगशे. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि तानावडे मेळे शिवोले साळगांवच्या बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक माजी आमदारांकय मेळे. दोगांयनी बेजार कार्यकर्त्यांची खंय घाली समजूत. मडगांवचो नगराध्यक्ष घनश्याम म्हणटा काम सुरू करच्या पयलींच अविश्वास थाराव हाडल्यार थाराव हाडटल्यांनी लोकांक जाप दिवची. लोकशायेंतल्यान आयला, भानगडींतल्यान न्हय. आनी विजय सरदेसाय व्हडलो फुडारी. 2012 ताका सोडप काँग्रेसीची मोठी चूक. काँग्रेस फुडारी विजय भिकेचें विधान.